नमस्कार, पळया अपडेट खबरो। मोपा विमानतळाक 8 कंपन्यांचे प्रस्ताव। जर्मनी, फ्रांस, दक्षिण कोरिया, मलेशिया, स्पेनातल्यो कंपन्यो। RFQ 12 डिसेंबर मेरेन प्राज। काँग्रेस म्हणटा मोपा दवरचो स्थगीत। मोपा विमानतळ म्हळ्यार पर्रीकार सरकाराचो मोठो जमीन घोटाळो। काँग्रेसी मोपा खातीर जबाबदार। दाबोळी वांटोवपा खातीर लोकांनी एक जावचे म्हूण चर्चिल आलेमावाचो उलो। मुळावे शिक्षण मायभाशेंतच आसूंक जाय। इंग्लिशींतल्यान मुळावे शिक्षण घेतिल्ल्यांक भविष्यात दिसतले वायट परिणाम। सभापती आल्लेकाराचे मत। सांखळे बाल शिक्षण परिशदेचे उक्तावण। पेट्रोल देंवले लिटराक ₹2.41। डिझेल पडले लिटराक ₹2.25। भांगर देंवले 10 ग्रामाक 25,900चेर। गिरायकांक अच्छे दिन। आनी अमेरिकेत पावर लिफ्टिंग सर्तीत येस मेळोवपी प्रसाद नायक आनी प्रिन्स परेराचो खेळा मंत्र्यान केलो भोवमान। मोपा विमानतळ बांदपाक आतां मेरेन देश विदेशांतल्यान 8 कंपन्यांनी इत्सा दाखयल्या। तातूंत जर्मनी, फ्रांस, दक्षिण कोरिया, मलेशिया आनी स्पेनातल्यो कंपन्यो आसात। कंपन्यांक RFQक अर्ज करपाक 12 डिसेंबर मेरेन प्राज आसा। इतले मजगती गोंयाक दाबोळे विमानतळ पुरो। ह्या विमानतळाचो विस्तार करूं येता। नव्या विमानतळाची गरज ना। ताका लागून मोपा विमानतळ स्थगीत दवरचो म्हूण काँग्रेस कार्यकारिणीन थाराव घेतला। मोपा विमानतळ बांदपाक आतां मेरेन संवसारभरांतल्या 8 कंपन्यांनी इत्सा दाखयल्या। सुत्रां सांगतात ते प्रमाण तातूंत 5 विदेशी आनी 3 देशी कंपन्यो आसात। जर्मनीची हॉटचिफ चाफ्ट, फ्रांसाची विन्सी कन्स्ट्रक्शन, दक्षिण कोरियाची इचॉन इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, मलेशियाची एअरपोर्ट होल्डिंग्स, स्पेनाची फेरोवियल या विदेशी कंपन्यांनी मोपा विमानतळ बांदूंक इत्सा दाखयल्या। भारतांतल्या 3 कंपन्यांमदीं GMR ग्रुप, GVK ग्रुप आनी SL ग्रुप आसा। मोपा विमानतळ बांदपा विशीं कंपन्यांनी विचारिल्ल्या कांय गजालींचेर स्पश्टीकरण दिवपाक गोंय सरकाराची 3 नोव्हेंबराक पर्वरे सचिवालयांत बसका जातली। ह्या कंपन्यांक RFQक अर्ज करपाक 12 डिसेंबर मेरेन प्राज आसा। कॉस्ट ऑफ RFQ भरपाक कंपन्यांक दिल्लो प्राज वाडून 12 डिसेंबर केला। इतले मजगतीं गोंयाक आनीक विमानतळाची गरज ना। दाबोळे विमानतळ वाडोवंक येता। ताका लागून मोपा विमानतळ स्थगीत दवरचो म्हूण काँग्रेसीन मागला। And the existing Daboli airport, it is catering to the present demand, but there is a tremendous scope to improve it, upgrade it, so that for the next few years, as per the report submitted, as per findings of the ICAO report, it is economically not feasible and financially not viable to have 2 airports. The airport, if at all is constructed, the people from South Goa will not be able to go because we don't have a proper expressways, we don't have proper infrastructure. Therefore, the party has taken a decision that the present Daboli airport should be upgraded and the proposal for Mopa airport should be kept on hold. मुख्यमंत्री पर्रीकाराक दाबोळीचो हुस्को आसल्यार थंयचे कोस्ताचे जमनीचेर तो आतां तोंड कित्याक उगडिना काय म्हूण आलेक्स उलयलो। When he was in the assembly, he fought for that parking lane. He was telling everybody that there was a scam in the parking lot. Today, that he can't do anything in that scam. He had alleged that Mr. Momin Gudano, Mr. Digamar Kamat, Mr. Zephyr were there. Till today, he has not done anything about it. And it is my open challenge to him to first complete that scam, what he had said, take action on that scam. And then to talk of extra doubling land. He is only trying to wash his sins. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकार। आपणे सदांच मोपाक विरोध केला आनी हे फुडेंय करतलो। लोकांनी आनी राजकीय पक्षांनी एकठांय येवन दाबोळे विमानतळ साल्वार करपा खातीर वावुरचे असो उलो चर्चिल आलेमावान मारला। मोपाक गोंयकारांच्या माथ्यार मारपाक पर्रीकार सरकार आनी काँग्रेस पक्षय जबाबदार आसा म्हूण आलेमावान सांगले। मार्च 2000 वर्सा उपरांत मोपाक नवो विमानतळ करतना दाबोळे नागरी उड्डाणा खातीर बंद करपाचे थारिल्ले। ताका लागून मोपा आयल्या उपरांत दाबोळे उरतलो ही फक्त अफवा अशें चर्चिल म्हणटा। आनी जेन्ना हांव डिफेन्स कमिटीचो वायस चेअरपर्सन पळय आहा
तेन्ना जी फायल म्हज्या हातीन पडली दाबोली एअरपोर्टाची आनी मोपा एअरपोर्टाचे सगळे डॉक्युमेंट आनी तेन्ना हांव येयलो आनी हांवें इतले डॉक्युमेंट हांवें हाडल्या कोणें हाडूं ना डॉक्युमेंट आख्या डॉक्युमेंट आनी ते टायमाचेर सारकी क्लियरली सांगलेलें आहा सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्ट्रीन की जेन्ना हो एअरपोर्ट जो आहा तो एअरपोर्ट मोपा एअरपोर्ट चालू जालो हो एक्झिस्टिंग एअरपोर्ट आहा तो बंद आनी दाबोली एअरपोर्ट तो थंय उरतलो जाल्यार आज आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय इंडिविज्युअल कोणा कडेन फायट करपाक जावपाना हांव कोणाचेरी पर्सनली खंयचे पार्टीचेरी कोंत्र ना म्हण खंयचे एनजीओचे कोंत्र ना जे खंयची पार्टी आनी खंयचेय लिडर खंयचेय पार्टीचे जे सगळे तरी येता एकठांय जाता जाल्यार हांव सदां आसतलो आनी म्हगे सदांच मोरपसान दाबोली एअरपोर्टाक सपोर्ट आनी दाबोलीच एअरपोर्ट उरपाक जाय म्हूण हांव मागता. मुळावें शिक्षण मायभाशेंतच आसपाक जाय. इंग्लिशींतल्यान मुळावें शिक्षण घेतिल्ल्यांक भविष्यान वायट परिणाम दिसतले अशें सभापती राजेंद्र आल्लेकार उलयला. साखळे आनंददायी बाल शिक्षण परिशदे वेळार तो उलयतालो. राज्यपाल मृदुला सिन्हान ह्या 2 दिसांच्या परिशदेचें उक्तावण केलें. गोमंतक बाल शिक्षण परिशद, महाराष्ट्र बाल शिक्षण परिशद आनी राजभाषा संचालनालयान ही परिशद घडोवन हाडल्या. शिक्षण हे मातृभाषेतूनच व्हायला हवं याचा आग्रह मी धरण्याची आवश्यकता नाही. इथे बसलेले सगळे शिक्षक जे आहेत यांना अनुभवातूनही हे त्यांना कळलेलं असेल की त्या बालकाकडे जर बोलायचं असेल तर आपल्याला मातृभाषेचाच वापर करावा लागणार आहे. इंग्रजी माध्यमाच्या प्राथमिक शाळा किंवा पूर्व प्राथमिक शाळा या काढण्याचं एक फॅड आपल्याकडे काय कोण जाणे पण येत आहे. अत्यंत चुकीची पद्धत आपण सगळे घेत आहोत. त्याच्यातनं आपल्या येणाऱ्या पिढीचं नुकसान आपल्याला आज जरी दिसत नसेल तरी आपल्याला त्याचे परिणाम मात्र भोगावे लागणार आहेत. म्हणून हे शिक्षण मातृभाषेतून होण्याची आवश्यकता आहे. साचेबद्ध पुस्तकी ज्ञान व त्याच्या व्यतिरिक्त सुसंस्कार, स्मरणशक्ती, कौशल्य, सुप्त कलागुणांना यांना महत्त्व देणे संयुक्तिक आहे. मात्र आजच्या युगात बहुतेक पालक इंग्रजीच्या वेडापायी आपल्या पाल्यावर शिक्षण लादताना आढळतात. अमेरिकेच्या फेड रिझर्व्हच्या निर्णयाचो परिणाम म्हणून आंतरराष्ट्रीय बाजारात भांगर पडले. त्याशिवाय आंतरराष्ट्रीय बाजारात कच्चे तेलाचोय प्रेस पडिल्ल्यान पेट्रोल लिटराक ₹2.41 देंवला जाल्यार डिझेल लिटराक ₹2.25 देंवला. भारतातल्या तेल कंपन्यांनी शुक्रारा सांजे बसके उपरांत हो निर्णय जाहीर केलो. दर कपात मध्यानराती सावन लागू जाल्या. त्याशिवाय भांगर 10 ग्रामाक 25,900 मेरेन देंवला. वर्स 2010 उपरांत पयलेच फावट भांगर इतले सकयल पावला. विराम.